गोंयचे 99 गांव पर्यावरण संवेदनशील वाठारांत नाका. रानां मंत्री विश्वजिताची केंद्रीय रानां मंत्री आनी रानां डीजी कडेन चर्चा. केंद्राच्या अधिसुचोवणेक लेखी हरकत घेवपाची तयारी. काँग्रेस सोडून भाजपांत उडी मारिल्ल्या 8 आमदारां आड सभापती कडेन 2 अपात्रता याचिका. विचारल्यार सभापती म्हणटात ताका कोणाचो दबाव ना. 15-20 दिसांत सुनावणी. हे फावट इफ्फीक 9 ऑडिटोरियम, पब्लीक स्क्रिनींग, फिल्म बाजार जातलो याद उरपा सारको. 53व्या इफ्फीचे तयारेचो मुख्यमंत्र्यान घेतलो नियाळ. सांगेकारांक आयआयटी नाका जाल्यार शिरोड्या व्हरूंक तयार. डब्ल्यूआरडी मंत्री सांग्यार उलयलो. 500 भुरगे कामाक लागतले, 5 भुरगे आयआयटीयन जातले. कोडार सुवात. काँग्रेसीन प्रदेश अध्यक्ष अमित पाटकाराच्या अध्यक्षतेखाला 21 मतदारसंघांनी केली ब्लॉक अध्यक्षांची नेमणूक. साखळे मंगलदास नायक, फोंड्यां विलियम अगियार. इफ्फीच्या 75 क्रिएटिव्ह मायंड्स ऑफ टुमॉरोत गोंयचो गौतम शिरसाट. देशभरांतल्यान हजारांतल्यान 75 जाणांक वेंचले. गौतमाचे लाडू इफ्फीत. मडकय नवदुर्गा संस्थानाच्या जात्रेक येवपी देणगीच्यो पावत्यो काडूंक रेकॉर्ड दवरूंक सरकारी अधिकारी नेमात. कायदो सुवेवस्था सांबाळात. हायकोर्टाची मॅजिस्ट्रेट पुलिसांक ऑर्द. 25 मायाक शिरोडा वेदा रेसिडेन्सीत दिसा उजवाडे जाल्ल्या चोरीचे केशीत फोंडें पुलिसेन एकल्याक मुंबय सावन उखल्लो. चोरांनी 18 लाखाच्यो भांगराच्यो वस्ती चोरिल्ल्यो. दुसऱ्याक सोदतात. मंगळारा स्वतंत्र सैनिक शहीद बिरसा मुंडाच्या जयंती निमतान जनजाती गौरव दीस. गोंयांतूय 15 ते 22 नोव्हेंबर मेरेन गोंयभर वेगवेगळ्यो सांस्कृतीक कार्यावळी. वास्को शांतीनगर न्यू वाडेच्यान हायवेक कनेक्ट जावपी रेल्वे ओव्हरब्रिजाचे सुवातेर उबो जाता 3 पट मायज रुंद पूल. 6 म्हयने मार्ग बंद. येरादारी मंत्री माविन उलयलो. देशांत कोविडाच्यो नव्यो 547 केशी. फाटल्या 24 वरांत 1 कोविड मरण. ऍक्टिव्ह केशी 9,000 वयर. कोंकणी फिल्म कार्लोसाचें Agra global Taj international film फेस्टिवलाक येस. फिल्माक बेस्ट लायन प्रोड्युसर, बेस्ट प्रादेशीक फिल्माचें इनाम. काणकोणा रेल्वे स्टेशनार रेल्वे थांबना. काणकोणकारांक त्रास. प्रस्न सुटावो करचो म्हण काँग्रेसीच्या जनार्दन भंडारीचे खासदार फ्रांसीस सार्दिनाक पत्र. गोंय विद्यापीठाच्या कॉलेजींच्या निकालांच्या कळावाक परीक्षा प्रक्रियेंतल्यान आंग मारपी शिक्षक जबाबदार. विद्यापीठाचो निश्कर्श. ड्युटेक न्हयकार दिल्ल्यांचेर कारवायेची शिटकावणी. वेर्णा आग्नेल आश्रमा कडेन बायकाचो सेल्फ एक्सिडंट. 25 वर्साचो भोपालचो हिमांशु तिवारी आक्ताक सोंपलो. रॅश ड्रायव्हिंग करतना निसरलो म्हूण कळटा. गोंयच्या नुस्तेमारी खात्यान मालप्या कर्नाटकाच्यो 3 ट्रॉलर जप्त करून हाडले पणजी जेटीर. गोंयच्या हद्दीन नुस्तेमारी करतना सापडले. खर कारवायेचो नुस्तेमारी मंत्र्याचो आदेश. गोंयचे चेस खेळगडे भक्ती कुलकर्णीक मानाचो अर्जुन पुरस्कार फावो. पुरस्कार 30 नोव्हेंबराक राष्ट्रपती भवनात राष्ट्रपती मुर्मू भेटयतली. प्रधानमंत्री मोदी 3 दिसाच्या इंडोनेशिया भोंवडेर. बालींत 17व्या G20 परिषदेत वांटेकार. आर्थिक, पर्यावरण, प्रदूषण, उर्जेचेर भारताचो फोकस. 45 वरांत प्रधानमंत्री मोदीच्यो 45 बसका. एफडीएचे फोंड्या 24 लायसन्स नाशिल्ल्या खाणाच्या गाड्यांचेर धाडी. 19 गोबी मंचुरियन, 2 हॉटेलां आनी 3 मिठाईच्या गाड्यांक क्लोजर नोटीसी. मार्केट पॉझिटिव्ह बंद. सेन्सेक्स 61,670 जाल्यार निफ्टी 18,340 बंद.